नमस्कार गोंयकारांनो. आयज व्हिडिओ काडपा कारण म्हळ्यार एकूच, जे गोंयांत जाता स्कॅमां आनी सामक उक्तीपणान जाता, म्हाका दिसता ह्या सरकाराक आनी ह्या कोणाकूय दिश्टी पडनाक ह्या सामान्य मनशाचे जाताय ती. कित्याकू जे जाता चल उक्तीपणी जाता जाल्यार काय हितून भितर कोणा तरी तुमगेलो आत आहा तांकां सपोर्ट करपाकू. कित्याकू इतली फ्रीली हेचो स्कॅमां जावपाक कोणागे हात नासता जावपाक शकना. आतां हे स्कॅम केसो गामटोली, हे स्कॅम म्हणटाय ते लोकांगेल्या कामाचेर आनी मेडिकलाचेर. आमचो जायतो गोंयकार लोक कुवेट, बॅरीन, मस्काट, ओमान ह्या गांवांनी आनी दुबय गांवांनी वयता. त्या टायमार जायतो लोकांक घरां तर कामां वयतो जाल्यार कोणागे खूंय वयतो जाल्यार भायले गांव विजा पडपा पयलीं ताका मॅडिकल करूंक पडटा. आनी मॅडिकलाक लागून आतां गोंया कडेन दोन कडेन आहाय. एक म्हणटा ते पणजे आनी एक म्हणटा ते फातोड्डा ग्राणा कडेन. आतां ही दोनी बरी पयलींच्यान बरी फामाद. आतां एजंट काडटाय आनी म्हणटाय आपणा तुमकां अपॉयंटमेंट घेवपाक पडटलो 1500 दी म्हूण. 1500 तेमकां कोण आहा तो मनीस गरीब सामान्य मनीस आहा तो कामाक लागून तेम दिता कितें मॅडिकल जावपा जाय आनी थिंगा कितें करता आतां अपॉयंटमेंट काडटा. अपॉयंटमेंट काड म्हणटरी कितें जाता थिंगा 5:30 जाता ते घेताय आपणागे अपॉयंटमेंटा 5 काय 6 जाता नको म्हळ्यार ते घेताय 5 वयर 5 सकयल ना. सो कितें ते घेताय सो म्हाका ते तेम घेताय आनी मागीर मॅडिकल काडटाय. मॅडिकल केलें म्हणटरी आतां सगल्यांक एकूच भाशेचे रिपोर्ट येता. केसो रिपोर्टू काळजाक दाग येतो असो बारकेलो असो दाग आनी हे दाग दाखयता आनी फेल कोत्ताय. आतां चोय मडगांव हांव फेल कोत्ताय म्हूण आमी पणजे ट्राय केलें. या जालो खबर मुगे घरां स्वताक मुगे आवय भायर आसता म्हणटरी मुगे आवयन हिंगा फेल जालें म्हणलें आनी तेर काडलें आनी प्रायवेट डॉक्टरा कडेन गेली. प्रायवेट डॉक्टराक सांगिल्लें चोय आपणाक काळजा दागा आनी ऑन टॉप ते आमी रिपोर्ट दिनाय. फोटो काटाय फोटो दी म्हणटा मोबायल ते म्हणटा फोटो. आतां आम तर फेल जालो आहा आम तर पयशे फारीक कोत्ताय जाल्यार तुमी रिपोर्ट ते फेल जालोले म्हणजे ते मेडिकल फेल जालोले ते रिपोर्ट तुमी घेवन कितें कोतोले. तुमी आमकां दिवपा जाय कितें आम ट्रिटमेंट करपा जाय आनी थंय न्हय तुमी तुमगे ट्रिटमेंटा खबर सांगताय. तुमगे दोतोर आहाय ते पंजाबी आनी दिल्लीवाले गोंयची काय तुमगे दोतोर ना. बरें म्हण तूं प्रायवेट डॉक्टराक गेली प्रायवेट डॉक्टराक दाखयलें. प्रायवेट डॉक्टर म्हणटा तुवें काळजा काय ना दाग ना. त्या कारणान हांव काडलें आनी पोतून अपॉयंटमेंट घेयलें पणजे मडगांव ना म्हूण. आतां पणजे गेले जाल्यार पणजे आमकां ती मॅडिकल पास जालें. आतां तूं म्हाका सांग हिंग दाग आहा तो पणजे कित्याक मेळोना. आतां पणजे बॅन केलें कित्याक पणजे लोकांक दाग दाखयन फॅट दाखयन लोकांक काळजा फॅट आहा चोरप आहा हे आहा दाग आहा म्हूण तेमी आतां तेमगे बोन उडयलें. आतां पणजे बोन उडयलें म्हणटरी आतां ती आतां वयलें मडगांवा एमएसा कडेन फर्स्ट गेट मडगांव सायड जाल्यार फर्स्ट गेटी कडेन लेफ्ट हँड सायडींतल्यान मडगांव सायड जाल्यार फर्स्ट गेटी कडेन लेफ्ट हँड सायड रस्तो आहा. थिंगा न्यू बिल्डींग येयलो आहा थिंगा ग्रावंड फ्लोराचेर तेमगे चालू आहा. एकलो कोरमोली वाड्या वयलो कुडचोरे कॉन्स्टिट्युन्सीचो एकलो कोरमोली वाड्या वयलो एकलो दादलो म्हाका त्या जाग्यार मेळ्ळो आनी म्हणपा लागलो आपूण मॅडिकलाक फेल आमी कितें जालें काळजा दाग. हांवें म्हण कितें त्याच जाग्यार आनी एकलो येयलो वाळपयचो भुरगो आनी तो म्हणपालो आपणागे काळजा दाग कितें करपा शकता म्हणटा थिंगा तांचे कडेन झगडपा लागलो. कित्याक आपणागे मॅडिकलाक गेले त्या पाटी आपूण गेलोलो कुवेट त्या टायमार आपण बरें आहा आनी रोखडोच काळजा आतां कितें करूं. आतां आपूण रोखडे आपूण म्हाका दिसता 1 वर्सान कितें तो त्रास जावन येयलो कुवेटचो आनी आतां तो खंयच्यो मस्कट तुका बॅरीन वचपाक ट्राय करतालो. तो झगडपा लागलो. आतां हांवें सगळें चयलें. आतां तो दादलो असो ताका विचारता कुडचोऱ्या वयलो आपणागे आतां दागाक कितें करया. तेम सांगिल्ली ताका 30,000 दी ते काडटाय म्हूण. 30,000 दिन तर काडटा जाय केसो दुयेंसू हे दुयेंस केसोले काळजा दाग केसोलो ह्या पयशान दागू ताम पयशे कोलोवपा सोदताय. आनी आतां हे जाता म्हूण आजचो एजंटाक आनी बऱ्या पडलें. आतां एजंट कितें म्हणटा प्री मॅडिकल कर पयलीं. आतां तूं प्री मॅडिकल कर. प्री मॅडिकल आतां 3,500 1,500 1,500 अपॉयंटमेंटाचे 1,500 थोडे कडेन 2,000 घेताय
आज 3,500 प्री मेडिकलाक आनी 5,500 आतां 5,500 हेचे पयशे कित्याचे हाचे मेडिकलाचे गमका मेडिकल. आनी आतां जायतो लोक आमगेलो भायरसून येता खंयचो कर्नाटकाचो मेंगलोर हुडपीसून येता मेडिकला लागून. थोडे लोक तमिळनाडू, थोडे लोक UPचो, थोडे लोक महाराष्ट्राचो, ह्या दुसऱ्या गोंयाचो तेमगेरू रिपोर्ट सेम. जाल्यार हांव विचारपाचो ते एकूच गव्हर्मेंटा कडेन, गव्हर्मेंटा खबर ना कितें जाता तें. गांव तूं मोनोन भायर जालो हा काय कितें तर तुकाच मेळटा. असल्यांचेर रेट कित्याक मानाय तुमी. हे गोंयकार सामान्य मनशाक आनी एकलो भुरगो मिलरॉय सातान हिंगाचो कुंकळेचो तेगे न्हू सेम. तेका बाबडे नेण्टे भुरगो तो जस्ट इज 26 years old. तेगे न्हू हें केलें उडयलें तुमी काळजा दाग. अरे सगळ्यांगेलो काळजा दागू तो केसो दागू तुमगेलो. गमका मेडिकलाचो दाग म्हणपाचें कितें दिवपाचें कितें म्हणपाचें. जाल्यार तो रिपोर्ट तुमी कित्याक दिना लोकांच्या हातीक. रिपोर्ट तुमकां दिवपाचो फेल जालो तो तुमी भायर काय धाडपा नाका तो पोतून. जे कितें जाता ह्या सामान्य मनशाचेर पोटा लागून वयताय लोक काम सिरीज सोदूंक आपणाय घर चलोवपा लागून. आपणाच्या घरा भितर आमगे बायल भुरगे आहाय तेम पोसपा लागून कित्याक वर करपा लागून. जाल्यार तोरी पुडी तूं तुमी सोल नागोवन हाताय तूं तुमचो बाय हुंचे हे डॉक्टर हुंचे भायले दिल्लीचे पंजाबी काय ना बाबा विचारपाकू पाय माय कोण ना तुमकां. म्हाका दिसता गोंयकारांनी दर एका गोंयकारांनी हे स्कॅम म्हूण तुमी समजोवपा जाय. व्हडले स्कॅम कित्याक आमकां बंद केलें थिंगा पणजे बंद केलें म्हणटरी आतां येयन येयला मेसा कडेन हें कॅमेसा कोण येवपा दिलें तेम कित्याक बंद केलें ह्यो चिंतपाची गरज. म्हाका दिसता गोंयकारांनी जे जाय ते गोंयकार भिताय कित्याक ते परदेसा वचपाचे भायर सरपाक उलोवपाक ते भिताय कित्याक आतां कितें जाता कोण उलयता तेजे केस जाता तेजे आनी कितें तेका धरपा भोंवताय टॅग कोताय तेमकां. दर एका आमच्या तरणाट्या भुरग्यांनी आनी एक सामान्य गोंयकारांनी हे जे कितें जाता हे रॉंग जाता. भिवपाची गरज ना. तुमी पयशे तुमगेले कोणागेले चोर वचनाय तुमी बाबडी रीण काडटाय तुमगे त्रासा कोसा लागो त्या परदेसा हात पांय जोरोवपा लागो तुमी वयताय आनी वयल्यान ह्या भाशेन तुमचे अत्याचार जाता कित्याक उगरावपा जाय कोणा भिवपा जाय. हीच हांव अपील केलो आहा आनी ड्राफ्ट केलो आहा ते हांव दिवपा तेम दितलो फातोड्डाय न्हू आनी पणजे मडगांवां न्हू दोनी कडेन कळ्ळो बरें. हांव इनवोर्डान दिता दे बरें करूं.